गन्नो नाग प्रचोदयात अनंतादि नागेभ्यो नागपति ब्रह्म सकल विचार्य ग्रंथ पुष्पं समर्पयामि अनेन नागपूजनेन श्री अनंतादि महानागदेवता एतां तत्सद्री कृष्णार्पणमस्तु. नागपंचमीचो जो सण आसा तो कसो कितें सेलिब्रेट करता तुमी? ते कशें आसा, श्रावण मास आयलो की खूब तरेचे सण येतात. तातूंत आयतार येता. आयतार जालो पयलो ह्या फावटी बेरेस्ताराचेर श्रावण बसला. त्या प्रमाणे 5 बेरेस्तार आयले, 5 शुक्रार आयले. तातूंत पयलो आयलो आयतार. अशे 4 आयतार. आतां कशें आसा, हें गांवांनीच आमच्या मर्यादीत उरना. आतां शहरांनी बी आयतार जाल्यार म्हाका कांय खबर ना, पूण हें आमच्या गांवांनी ट्रेडिशनान आमी अजून पसून सांबाळलेलें आसा. आयतार आमची बायलां करता. म्हणजे आयतार आमची सुर्याची पुजा ती उपासना. ताज्या नंतर सोमार अंदू आयलो नागपंचम. नागपंचम म्हणजे कशें आसा, हो नाग म्हणजे कोण ब्राह्मण, कडक ब्राह्मण. आतां कशें आसा, थोड्या घरांनी ब्राह्मणाचें स्थान आसता. कर्नाटकांत बी नागाची प्रतिमा आसता. हें भयंकर नागर पंचमी तांची म्हणजे थंय कुटुंब म्हणजे 100-200 लोक त्या हें जावन एकत्र जावन ती नागाची पुजा आसता. आतां आमच्या गोंयांत कशें आसा, प्रत्येकाच्या चडशी नागपंचम पळय सारस्वत, म्हाका दिसता वैश्य समाज आनी दैवत समाज हांचेर चड जाता हें. आनी नागाची म्हणजे सकाळीं ना पयल्या मातयेचो थोडे कडेन ट्रेडिशनल कशें करता, चिपट आसता ते उलटे करून ताजेर पुजा करता तुळशीन दवरून. थोडे कडेन खोल्याचेर गंधान नाग काडटा. थोड्यां कडेन प्रतिमा आसता. थोडे कडेन चिकल मातीचो नाग करून तो पुजप. अशे खूब तरेनी विशेश प्रत्येकाच्या घरांत कशी पद्दत आसा त्या प्रमाणे तो नाग हाडप. मागीर तो नाग हाडल्या नंतर ताची विधिवत षोडशोपचार पुजा केली जाता. आनी मागीर ताच्या नंतर देवा एक पान नागाक दाखोवप आसता. लाह्यो हें आसता. आनी मेन आज पातोळ्यो नागपंचमीच्यो त्यो नागाक दाखोवप आसता. आनी मागीर सगळें जातकर सगळें आमी प्रसाद ग्रहण करता. परतो सांजचो जो आहा नागाची उत्तर पुजा करून नागाक पावप आसता. आतां विशेश नाग म्हणजे कशें आसा, नागपंचमी सुरू जाल्या नंतर बाकीचे हे सगळे मागीर आयतार आसता, मागीर अष्टमीचें व्रत आसता, सुतापुनव जाता. आनी थोडे कडेन अश्यो पद्दती नागपंचम जाली की गणपती सुरू करता. तशें थोडे कडेन आसता. त्या प्रमाणे आनी नाग हो कितें आहा, ब्राह्मण, ताका बरो मान दिल्लो आसा. म्हणजे नागाक असो शेतकरी लोक किंवा इतर बाकी लोक आनी आयच्या दिसा कशें हांवें कोण खणिना किंवा कांयच हें करिना, कित्याक आज नागाचो दीस. म्हणजे दूख केल्ल्या दूख जाता अशें वचून पसून थोडो भंय आसा की दुखल्या नंतर बाबा हें जाता. पूण ते आयच्या लोक हें कशें करता की आज कांयच हें करता. सगळें पयले दिसा दुर्वा बी सुद्दां पयले दिसा काडून ती आज ताका विशेष म्हणजे कशें दूद आनी ल्हायो दाखोवप आनी पातोळ्यो हो पयलीं पासून हो ट्रेडिशनल आमगेलो नागपंचमीचो जो आसा त्या प्रमाणे हो नागपंचम सोमारा आयिल्ली आसा. त्या प्रमाणे आज नागाची पुजा करून सगळो दनपारचो निवेद बी दाखोवन आज नागाची पुजा केल्ली आसा. दूध आणि त्याच्यानंतर पायस, पातोळ्यो आणि आळूची भाजी हो ताजो मुख्य नैवेद्य.